प्रितीच्या बाबा म्हणिनो, आयज सांत फ्रांसीस शावियराचें फेस्त आनी तुमकां गिरदोळच्या बाबा भयणांक अदिकूच हे फेस्ताचें मोल आनी तुमकां उमेद, कित्याक तुमच्या मेल्ले गेल्ल्या पुर्वजांनी ह्या तुमच्या कपेलाचो पात्रोन सांत फ्रांसीस शावियराक केला. हे भशेन तुमच्या मेल्ले गेल्ल्या पुर्वजांनी तुमकां सांत फ्रांसिस्काच्या हातान घातल्यात, ताणें तुमकां राखूंक आनी सांबाळूंक. इग्रोज मात सांतां भक्तांची फेस्तां कोत्ता. थोडे प्रोटेस्तान अशें म्हणटात, सांतांची फेस्तां करून जेजूचो मान उणें कोत्तात. सोडवणदार तो जेजू, सांत भक्त सोडवणदार न्हय. जाल्यार जेजूची परब केली बरें आसा, सांताची परब कित्याक करूंक जाय? सांताक मान दिल्यार जेजूचो मान उणो जाता अशें ते समजतात. देखून बरे भशेन समजून घेयात. आमची कॅथलीक इग्रोज मात सांतां भक्ताची फेस्तां करता ती कित्या पासत, कसले मनान आनी ताचो मिनींग ओट कितें तें आमी समजून घेवंक गरजेचें. ना जाल्यार त्या प्रोटेस्तांनी दोन उतरां सांगली म्हणटूच आमची कॅथलीक घुस्पतात आनी कितें जबाब दिवचो ती नकळो, कित्याक तांचोच भावार्थ आमच्या कॅथलिकांचो जायते पावट बरे भुंयण्या दिना वयल्या वयर शेलो आसा. देखून आमच्या भावार्थान, कॅथलीक भावार्थान आमी ओकोड थीर गोट आसूंक गरजेचें. तर कित्या पासत इग्रोज मात सांतां भक्तांची परबो कोत्ता तें तुमकां सांगूंक सोदता. एग्जाम्पल दिता, पळयात, सुर्या आसा आनी चंद्रीम आसा. सुर्या कडेन उजवाड आसा आपणाचो ओन, चंद्रिमा कडेन आपणाचो ओन उजवाड ना. पूण चंद्रीम सुर्याचो उजवाड घेता आनी दुलोब शांत उजवाड रातचो संवसाराक पाठयता. म्हणटच आमकां सुर्या आसा तो पुरो, चंद्रीम नाका अशें आमच्यान म्हणूंक जायना. देवान केला, सुर्या केला, चंद्रीम केला आनी चंद्रिमाक ते भशेन केला की चंद्रिमाक आपलो ओन उजवाड दिवंक ना, चंद्रिमान सुर्याचो उजवाड घेवचो आनी संवसाराक दिवचो. ही देवाची मांडावळ. तशेंच जेजू जावन आसा सुर्या. जेजूचो उजवाड एक सांत घेता आपल्या जिवितांत, आपलें जिवीत लोकमोगीत करता, चकमोगीत करता, जेजूचे कुरपेन भरता आनी मागीर तो परजळटा मनशां मदें. एक इन्स्पिरेशन, एक देख तुका आनी म्हाका. जोर तर ह्या सांतान, ह्या मनशान आमचे भशेन ओस्कोत आमकां ताण्ण्यो येतात तश्योच ताका ताण्ण्यो येयल्यो, तरूय आसतना ताणें सगळ्या ताण्ण्यांचेर जैत व्हरून क्रिस्तांव जिवीत जियेला. तर तो म्हाका आनी तुका एक देख. म्हणटूच इग्रोज मात जेन्ना सांतां भक्ताचें परब कोत्ता तेन्ना the church is praising God in so far as the life of Christ is shining in them. सांताचे जिवितांत जेजूचें जिवीत परजळटा, देखून देवाक वाखाणटा आनी इन्स्पिरेशन स्फूर्ती घेता की तेच सांताचें जिवीत तो जियेला तशें ताचे लागीं जालां जाल्यार म्हजे लागीं कित्याक जावचें ना, ही आमकां धीर बळ मेळटा. आनी दुसरे सुवातेर तांची आमी विनोती सोदता, मागता तांचे लागीं. सांतां भक्त, तूं सालामती वयर स्वर्गार पावलो, हांव संवसारांत आजून कश्टवतां, पातकान पडटा, ताणेन पडटा, तर तूं स्वर्गार पावला तसो हांवूय स्वर्गार पावूंक म्हजे पासत माग. तर आमच्या गरजां आकांदाक आमी ताका उलो मारता आनी ते आमकां पावतात. म्हणटूच Let it be very clear that when we celebrate the feast of the saint, जेजूचो मान उणें जायना, जेजूचें देवस्तांव उणें जायना, पूण जेजूचें जिवीत सांताच्या जिवितांत परजळटा. त्या पासत देवाक आमी आर्गां दिता, वाखाणटा, त्याच जेजूक वाखाणटा. आज आमी फेस्त कोत्ता व्हडल्या महान सांताचे, जो जावन आसा पात्रोन मिसांवाचो, पेट्रन ऑफ the missions, व्हडली गिरेस्त फामिलींतलो. भुरगोच आसतना 6 वर्सांचे पिरायेर ताचो पांय सोंपलो. युनिवर्सिटीचें एडुकेशन सोंपता म्हणल्यार ताची मांय सोंपली, एक भयणूय सोंपली. ताचे सगळे उरलेले भाव आनी दुसरी भयण काजार जाली. म्हणटूच एके वाटेन एक सुरो कसो पडलो, एक ऑर्फन कसो तो जालो. पूण सांत इनास ताचे बरोबर आसलो. सांत इनासाची उतरां ताच्या कानार सादली, कानांत ताणें घेतली, नियाळ्ळी, जिवीत बदल्लें. आमी जाणो तो एक व्हडलो मनीस संवसाराचे वाटेन व्हडलो जावंक सोदतालो, पूण सांत इनासान पळयलें ह्या तरणाट्या सवें कसली उमेद आसा, तो एक बरो इन्स्ट्रुमेंट कसो जेजूची परगटणी करूंक उपकारतलो हें पळयलें. आनी सांत इनास ताची फाट सोडूंक ना, सांगत रावलो, फ्रांसीस फ्रांसीस सगलो संवसार जिखलो, पूण वतमो देंवचाराक दिलो जाल्यार मनशाक कसलो फायदो. जीं उतरां मातेवाच्या शिवर्तो मनात बायबलाचेर 16व्या आवेस्वरांत मेळटात. फ्रांसीस फ्रांसीस सगलो संवसार जिखलो, पूण वतमो इबाडलो जाल्यार मनशाक कसलो फायदो. आनी फ्रांसिस्क बदल्लो. आतां जी उमेद आसलोली ती सगळी उमेद is diverted towards Christ. जेजू आनी कांयच नाका म्हाका, संवसार नाका म्हाका, रुपये नाका म्हाका, भांगार नाका म्हाका, व्हडली व्हडली सपनां आसलोली संवसारांत व्हडलो मनीस जावंक तें नाका, म्हाका जेजू मेळ्ळा आनी कांयच नाका, म्हाका जेजू मेळ्ळ्यार पुरो. आनी जें भितर ताचे भितर शिजतालें, जो जेजू ताका मेळ्ळो तो आतां सांवरो ना, भितर दवरूंक जायना. He wants to share. व्हडली गिरेस्तकाय मेळ्ळ्या म्हाका, बरी खबर मेळ्ळ्या म्हाका, ही बरी खबर भितर दवरूंक जायना. I want to share it with people. आनी असले उमेदीन तो दोत्ता वाट उदेंतीची. कम्फर्टेबल लायफ, एरोपाक कम्फर्टेबल लायफ गिरेस्त मनशाचें हें सोडटा. आनी असली इवियाज दर्यांतल्यान कितले मिशनार ते तेंपार दर्याच्या तुफानांत बुडून मेले, तांच्यो बोट्यो बुडल्यो, ते मेले. हो रिस्क आसतना पुऱ्यान सांत फ्रांसीस शावियेर हो रिस्क घेता. मेलो जाल्यार मेलो, जिवो उरलो जाल्यार उरलो, येता उदेंतीक आनी पावता गोंया 1542 वर्साक. गोंयांत कितलो तेंप रावला सांत फ्रांसीस शावियेर? सांत फ्रांसीस शावियेर गोंयांत चड तेंप रावंक ना, येयला गेला, येयला गेला. आनी सगलो टोटल एकठांय केल्यार सुमार 9 म्हयने सुमार जातात. 9 म्हयन्या वयर सांत फ्रांसीस शावियेर गोंयांत रावंक ना. तेवून जाल्यार एकूच बाराबर न्हय, येयला गेला. कित्याक गोंयांत ताणें दोन परगटची गरज चड आसूंक ना, कित्याक दुसरे पाद्री गोंयांत आसलोले. म्हणटूच सांत फ्रांसीस शावियेराचें मन जे जे जाग्यांनी पावंक नात पाद्री ते जाग्यांनी ताणें वावर केला. जायतो तुतीकोरीन तामिळनाडू, तामील हे नुस्तेकार लोकांक ताणें जायत्या लोकांक ताणें देवाचें उतर परगटून ताणें क्रिस्तांव केल्यात. तो गेला different islands of the east आनी शेकी तो गेला जापानाक 1549 वर्साक. 2.5 वर्सां सुमार जापानाक, जापानाक क्रिस्तांवपण पावूंक नासलें. गोंयांत क्रिस्तांवपण सांत फ्रांसीस शावियेर येवचे पयलीं गोंयांत पावलोलें, पूण जापानाक क्रिस्तांवपण पावूंक ना. The main religion of Japan was Shintoism. हो धर्म आसलो तांचो आनी ह्या धर्मांत क्रिस्तांवपण परगटूंक तितलें सोंपें जावंक ना. ताका खूब त्रास पडल्या, खूब चॅलेंजीस आनी आडकोडी. आमी समजूंक फावना life of Saint Francis Xavier was a bed of roses. ना, जायते त्रास कश्ट सोंसल्यात ताणें देवाचें उतर परगटून, पूण भियोंक ना. आनी अशें एका दिसाक तो मागणें करतना ताका कुरीस दिसती पडलें. देवान दाखयलें की तुज्या जिवितांत हांव जायते कश्ट धाडटलो. आनी ताणें कितें मागणें केलें खंय जाणा? आंप्लियूस डॉमिने, लाती आंप्लियूस डॉमिने म्हणजे आनीकूय दी दोनया म्हाका कुरीस, हांव व्हरूंक तयार आसा तुज्या मोगा पासत. कितलेय कुरीस, कितलेय कश्ट सोसूंक हांव तयार आसा. असल्या मनाचो सांत जेजू पासत कितेंय सोसूंक तयार आसा तसलो मनीस. ताणें 2.5 वर्सां सुमार धर्म परगटलो जापानाच्या देशांत. आयज जापानाक कॅथलीक लोक आसा जाल्यार तांचो पांय भावार्थाचो सांत फ्रांसीस शावियर. तांच्यांनी म्हणूंक येता सांत फ्रांसीस शावियर आमच्या भावार्थाचो पांय. जसो म्हाका बिस्मू साहेब आदलो केंडीचो श्रीलंकाचो अशें म्हणटालो, तुमकां सांत जुझेवाद तुमचो गांव भाव जायत गोंयकारांक, पूण आमकां श्रीलंकेच्या लोकांक सांत जुझेवाद आमच्या भावार्थाचो पांय. सांत फ्रांसीस शावियर सांत जुझेवाद जर आमचे श्रीलंकेंत येवंक ना जाल्यार श्रीलंकेक आयज एक पूण कॅथलीक आसचो नासलो. आमचे श्रीलंकेन क्रिस्तांव आसा जाल्यार ते जुझेवाजाक लागून. तशेंच कोणाच्यानी म्हणूंक येता जर तर सांत फ्रांसीस शावियर जापानाक पावूंक ना, जापानाक क्रिस्तांव आसचे नासले. आयज क्रिस्तांव आसात जापानाक ते फकत सांत फ्रांसीस शावियराक लागून. ताणें इतले कश्ट काडून धर्म थंय परगटलो देखून. आतां ताचे भितर असली उमेद जेजूक परगटूंक तो वचूंक सोदता चायनाक. चायनाक पाद्री भितर सरूंक नात, चायनाक धर्म सुरू जावंक ना कॅथलीक. चिनाच्या लोकांक धर्म परगटूंक दिवंक जाय ही ताची उमेद. आनी हे उमेदीन तो वेता. पूण जे मनशान आपूण ताका व्हरूंक येतलो म्हूण सांगलें त्या मनशान ताका घात केलो, येवंक ना व्हरूंक. आनी सांत फ्रांसीस शावियर त्या सांचवान जुंयाचेर आशेवन रावता, हो मनीस येतलो आपणाक व्हरूंक, चायनाचे लोकांक क्रिस्तांवपण परगटूंक आशेता. पूण देवाचो प्लान वेगळो आसा. With a short sickness he dies between the second and third night. 2 तारीख आनी 3 तारखे मदीं डिसेंबराचे 1552 वर्साक जीव प्राण सोडटा. मरणाक चड मनीस नात, पुरपाक मनीस नात, एक सुरो कसो मरता. पूण मेले उपरांत देव व्हडल्यो मिलाग्री कोत्ता, ताची कूड कुसोन आसतना दवरता. The body of Saint Francis Xavier never got corrupted. 300 वर्सां पुऱ्यान फ्रेश उरल्या आनी आयज पुऱ्यान कुसूंक ना, पूण सुकल्या आनी ल्हान जायत गेल्या, पूण कुसूंक ना, केन्नाच कुसूंक ना. आमी हांव आनी तूं मेले उपरांत 24 वरां भितर मरणाक घाण मारता, वास मारता. सांत शावियराक केन्नाच वास मारूंक ना, आयज पुऱ्यान ताचे कुडीक घाण येवंक ना, इतलीं वर्सां जालीं. पूण तोच इनकरप्टेबल बॉडी, कुसूंक ना तसली कूड ताची देवान मिलाग्रीन दवरली. पूण from the 19th century तो मेलो 16th century, but from the 19th century कूड धाकटी जायत रावली आनी सुकत रावली. बिकम अ सेंट, कूड जिवी उरोंक जाय अशें ना. कितले सांत आसात इगोर्ज मातयेंत जांच्यो तांकां कुडी ना, तांच्यो आमकां मेळूंक ना ना ओ तांची आडांच आसात. कूड जिवी आसा, कूड फ्रेश आसा ओ ना, ताचेर सांतपण धरलेलें ना. पूण देव थोड्या मनशांची कूड तशी दवरता. जे भाशेन सांत आंतोनीची जीब कुसोंक ना, सांत बेर्नादेताची कूड कुसोंक ना, हे भाशेन कितले सांत सांतिण्यो आमच्या धर्मांत कॅथलीक आसात तांच्यो कुडी कुसोंक ना. त्यो एक मिलाग देव करता. प्रितीच्या भावा भयणीनो, सांत फ्रांसीस शावेराची उमेद जेन्ना तो दोतोन शिकयतालो भुरग्यांक, भुरगीं येवन ताचे लोबाक दोत्ताली, तो चिटीन बरयता, म्हाका अशें दिसता हांगा तावन परतून पॅरिसाक येवंक आनी युनिवर्सिटीचे पॅरिसीन बोप मारूंक, सोडात तुमचें शिकोवप, येयात उदेंती कितलो म्हूण लोक आसा आशेता जेजूची खबर आयकूंक, येयात सोडात ते आनी दर परगटात. हांगा उसली ताची उमेद. आनीकूय चिडीन बरयता, ल्हान ल्हान भुरगीं धांवून धांवून येतात म्हजेशी, म्हज्या लोबाक धरून ओडटात आनी म्हणटात, पातीव पातीव आमकां दोतोन शिकय, म्हाका जेवंक पुऱ्यान वगत मेळना, भुरगीं म्हाका दोतोन शिकय म्हूण ओडटात म्हज्या लोबाक. तो कशें हांवें ना म्हणचें? ल्हान भुरगीं ती, तांकां उजवो हात खंयचो दावो हात खंयचो तो कळना, असल्या भुरग्यांक हांवें कशें म्हूण धांवडावची? हांव तांकां बसून दोतोन शिकयता. तर असली उमेद ह्या सांताची. तर असलो सांत तुमच्या मेल्ल्या गेल्ल्यांनी ह्या गांवचो पात्रोन करून दवरला. तर ताचे खाला आमी जेवया, ताची देख घेवया. ताणें जेजू पासत आपलो जीव प्राण दिलो. कोणेय म्हाका विचारलें म्हणटून सांत फ्रांसीस शावेर कसो मेलो? I would rather say he was exhausted for Christ. जेजू पासत जिवीत झरोवन मेलो, काबार केलें आपलें जिवीत. जी उतरां जेजूची बायबलाचेर मेळटात, जो आपलो जीव इबाडटा तो आपलो जीव सांबाळटलो. तर ताणें आपलो जीव वगडायलो आनी देवान ताचो जीव आज पुऱ्यान एके भशेन आमचे मदें दवरला आनी ताची परगटणी वाडत चडत आसा. तर आमी आयज सांत फ्रांसीस शावेराचे मजतीन ताचे देखीन आमकांय तीच उमेद जेजूक परगटपाची दी म्हूण आमच्या घरांत, आमच्या वाड्यांत आमी काम करता थंय आमी जेजूचे परगटणार जावं. हे मिसाक सांत फ्रांसीस शावेराकूच फुडें घालून देवा लागीं मागुया.